देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयचे शुभ वार्तेन जर तर आमी पळोवंक गेल्यार बैल्या संगतीच्या नितळ्या प्रास अंतस्करणाची नितळाय गरजेची म्हणलें जेजू आयच्या शुभ वार्तेन आमकां शिकयता. मनशाच्या काळजांत आसचे मनशाक मेळयता जे हें जावन आसा खोट्यो आलोचनो आसात गी आमचे थंय प्रद्वार आसा गी अनैतीक संबंध आसा गी चोरी आसा गी खून आसा गी व्यभिचार आसा गी पयशांची आशा आसा गी खोटेपण आसा गी कपटीपण आसा गी बसकळपण आसा गी मोसोर आसा गी निंद आसा गी गर्व आसा गी पिशेपण आसा गी आनी हे सगळ्या मनशाचे भितर तावन येता आनी ते मनशाक मेळयता आनी कितें भायर तावन मनशाच्या भितर पोटाक येता आनी उपरांत तें भायर येता अशें सर्व वस्तू सर्व काना शुद्ध म्हणून जेजू आज पासारता. मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्तांवपण आमी नियमा पाळच्यांत वा धर्म पाळच्यांत आटापोवंक ना. क्रिस्तांवपण आमी नियमा पाळच्यांत वा धर्म पाळच्यांत आटापोवंक ना आनी क्रिस्तांवपण म्हळ्यार धर्म न्हय. बगार आमचें मोन आनी आमचें व्यक्तित्व क्रिस्ताक नेश्चें जावन आसा. आमचें मोन क्रिस्ता जेजूचें मोन जायचें. आमचें काळीज क्रिस्ता जेजूचें काळीज जायचें. ते दाडा मात्र आमी आनीक क्रिस्त जाता आनी क्रिस्ताची खरी शुभ वार्ता आमकां प्रगट करूंक जाता. जर तर आमी इल्लें जर तर नियाळ केल्यार हे पवित्रपणान आमकां जिवंक कशें साध्य? देवाच्या उतरा वरवीं देवाचें उतार आमी पाळचे वरवीं मात्र हे पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक जाता. ह्या किर्तनकार सांगता, तुजे विरोध पाताक करिना जावंक हांवें तुजीं उतरां म्हज्या काळजांत बाळगून दवरल्यात. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूचीं उतरां आमी आयकून ती काळजांत आमी जागृतायेन बाळगून दवरतना आमकां पवित्रपणी आमकां जिवंक जाता. युवा जाणांक तशें आमकां सर्वांक. जर तर आमी पयले वासापास पळोवंक गेल्यार शेबाचे रानयेन सालमावरायच्या तोंडांतावन वाळचीं जानवायचीं उतरां आयकूंक साबार मैलां पयस तावन पयलींकन ती आयिल्ली. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता तिणें ताच्या तोंडांतावन वळच्या जानवायची प्रशंसा केली. ताच्या दळभरांत आसलेल्यांची भाग चिंतून भागी तुजे मनीस, भागी तुजे सेवाक जे सदांकाळ तुजे मुखार रावन तुजी जानवाय आयकतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्या जानवायचें बंडरच जेजू क्रिस्त जावन आसा. जर तर ह्या जेजूच्या तोंडांतावन वळच्या जानवायची उतरां आयकल्लीं आमी कितलीं भागी जावन आसा. कितल्या जाणांक हें आयकूंक आशा आसा. कितलीं जाणां देवाच्या उतराक न्हीज जावन ताळो दिवन आयकूंक आशेतात. आनी हीं जानवायची उतरां आयकल्लो सर्गींच्या राजाक खंडीत जावन तो वेता. जेजूच्या तोंडांतावन वळचीं उतरां आमकां सासणाक जिविताक आपोवन व्हरतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या जेजूच्या तोंडांतावन वळचीं उतरां आयकतात न्हीज जावन पवित्रकायेचें जिवीत जिवंक जाता. तांचें अंतस्करण नितळ तांकां दवरूंक जाता आनी देवाची वाट तांकां समजता. परमळीक दुंबा बरी तांचें जिवीत ह्या एक सुबीत पुला बरी परमळीक पुला बरी तांचें जिवीत देवाक समर्पून दिवंक जाता आनी देव असलें आराधन देव मासवता. असलें एक स्तुती आराधन देव मेजवता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमेन.